नमस्कार येवकार. सध्या आमी आसा पणजे पोलीस स्टेशनाच्या मुखार आनी तुमच्या नदरेक हाडून दिवंक सोदता तें ह्या वाठारांतली अस्वच्छता नितळसाण नाशिल्ली जागा. हांगासर अपघात घडल्या उपरांत मोडिल्ल्यो गाडयो आनी टू व्हिलरी डंप केल्ल्यो आसा. गेली 10 वर्सां जालीं पूण सरकार हाचे कडेन दुर्लक्ष करता. मुख्यमंत्र्यांनी सांगल्या उपरांत लेगीत रस्त्या कडेच्यो सॅल्वेज स्क्रॅप्ड व्हेकल्स आजून काडिल्ल्यो ना. मुख्यमंत्र्यांच्या उतराक कागदा वयल्या नोटीसी परस चड वालोर अशें म्हणटा, मागीर मुख्यमंत्र्यांच्या आदेशाचें पालन कित्याक जावंक ना? तशेंच CCPचें इलेक्शन जालें, नवीन मेयर आनी डेप्युटी मेयर निवडले गेले तेन्ना आतां तरी ह्या कचऱ्याच्या ढिगाऱ्याचेर लक्ष केंद्रीत करून हो वाठार साफ सुथरो करपाची गरज आसा. कारण राजधानी शाराक दिल्लीच्या सरकारा कडल्यान नितळसाणीचें इनाम फावो केल्लें आनी ह्या इनामाची किंमत म्हणा किंवा रिस्पेक्ट हो आमीच सांबाळूंक जाय. ताका लागून कन्सर्न ऑथॉरिटी कडेन एकूच मागणी की पणजेची सोबीतकाय नितळसाणीचेर अवलंबून आसा. मागीर हें चित्र सुदारपाची नितांत गरज बरोबरूच रस्तो आनी फुटपाथ लेगीत लोकां खातीर क्लियर करपाची आवश्यकता आसा. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं.